नमस्कार. आयज बेरेस्तार पेडण्या बाजार महाराष्ट्र कर्नाटकासान लोक भाजी घेवन येता आनी हो जो फेमस बाजार जो आसा बेरेस्तारचो हो पेडणेकारांक चड गरजेचो. पण आयज हे बीजेपी सरकारान माझे घरचे प्रोग्राम जो आसा तेज्या खातीर आयज जो सीएम बारांक येवपाचो आसा तेज्या खातीर दिसता म्हाका सबंद मार्केट हेंच्यांनी बंद उडयला. हांव सांगूंक सोदता कित्याक हो अन्याय, कित्याक तुमकां खबर नासलें आयज बेरेस्तारचो बाजार म्हणून? आयजूच कित्याक? फाल्यां करूं येतालो म्हाजे घरचे प्रोग्राम. आयजूच कित्याक? तुमकां असोच पेडणेकारांक तुमी हरशीं म्हणून त्रास करता, आयजू अशेंच त्रास करपा जाय? हे भाजेकार जे येयल्या कर्नाटक तेंच्यांनी भाजी कितें करपाची, परत व्हरपाची? कित्याक ती बीजेपी सरकार जो आसा हो गरिबाचेर अन्याय करता हो फेमस आसा. हो एक आयजचो उदाहरण. हांव सांगूंक सोदता पेडणेकारांक की हे जे म्हाजे घरचे प्रोग्राम जो आयज पेडण्यान घेतला हो म्हाजे घरचे जे स्कीम आसा ते ज्या गोंयकारांची, ज्या कोणाची घरां कॉम्युनल जाग्याचेर आसा आनी जी गव्हर्नमेंट लँडाचेर तेंचेर आसा. आनी आमचो जो पेडण्यान जो प्रॉब्लम आसा तो आसा कूळ मुलकार कायदो. हांव सांगूंक सोदता पेडणेकारांक की हो जो आयचो जो प्रोग्राम जो आयज पेडण्यान हेंच्यांनी बेरेस्तारचो मार्केटान घडयला हो जो आसा जे पेडणेकारांक घाव घालून, जखम घालून तेंचेर मीठ मारपाचें काम हे आयज बीजेपी सरकारान केल्लें आसा. कित्याक पेडण्याचो प्रॉब्लम कितें आसा? हांव एप्रिशिएट करपाचो बीजेपी सरकाराक जर तेंच्यांनी आयज कूळ मुलकार कायदो जो आसा तो प्रॉब्लम जर पेडणेकारांचो सॉल्व केल्लो जाल्यार तांकां एप्रिशिएट करपाचो. पण ना, हो कायदो जो म्हज्या घरा हितून कूळ मुलकाराचो प्रोग्राम, मुणकाराचे जे पेडणेकार आसा, जे मुणकार आसा कोर्टान, जे मुणकार कायदो जो कूळ मुणकार कायदो जो कोर्टान जे लोक झगडटात पेडणेकार इतकी वर्सां, तेजेर जर कितें आशिल्लें जाल्यार हांव तांकां एप्रिशिएट करपाचो. तेजेर हे कांयच ना. हे फक्त हा कॉम्युनल लँडाचेर जे कोणाची घरां आसा तेजे लिगलायज करपाचे आनी गव्हर्नमेंट लँडाचेर हेंच्या पेडण्यान कितें काम आसा? पेडण्यान मेन कूळ मुलकार कायदो ते पेडण्या इतकी वर्सां हे लोक तडपडटात, पण हेंचेर कांय ना. हांव पेडणेकारांक सांगूंक सोदता की आमकां आयज जागे जावपाची गरज आसा आनी ह्या जे बीजेपी सरकाराक अक्कल शिकोवपाची गरज आसा तांकां ह्या 2027 आमी सारके तांकां अक्कल शिकोवया. धन्यवाद.